बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावावर आमेन. या सकाळचो वेळ देवाच्या उतराचेर पातयेवन देवाचे उतर सांगाता मेळोन म्हणून आमी आयचो दीस आमी आराम करया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगता आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतूं ह्या देशांत फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमांच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. तुजेर हांव पातिता, सोम्या सकाळच्या वेळा हांव तुजेर पातयेता. गाळा सगळे म्हजे वचे हांव तुजेर सोडटा. सोम्या तुजेर हांव तूं म्हजो आसरो आनी म्हजो बरो आसरो. तूं म्हजें सर्वस्व आसा. गाळा कश्टाची मोडा कश्टांची मोडांचे आयल्या वेळार आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता. तुजेर हांव पातिता, जेजू मोगाळा. जेजू मोगाळा. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार आमी देवाचे उतार वाचला आनी आयकून आसा. देवाच्या उतरान जीव आसा, सकत आसा. आयची म्हजे विशय जावन आसा, तुजे वजे सर्वेस्पराचेर सोड. कोणाचेर सोडया? तुजे वजे सर्वेस्पराचेर सोड. साम चॅप्टर 55:22. देवाचें उतर म्हणटा की तुजे वजे सर्वेस्पराचेर सोड. साम चॅप्टर 55:22. आणि तो तुजे वजे सर्वेस्पराचेर सोड आणि तो तुका सांभाळतलो. आनी तो तुका सांबाळतलो. आयच्या दिसा, ह्या मंगळाराच्या दिसा तो देव तुका सांबाळटा. तो देव तुका सांबाळटा. केदळा आमचे वजे, आमचे खंत बेजाराय, आमची इराराय सगळी ताच्या हातान सोडल्या वेळार मात्र आमी घेवन बसले वय जाल्यार आमी घेवनूच आसतना. म्हणजे मगाचे न्हू एक टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार ऑक्टोबराच्या 15 तारखेर ताच्या पयले म्हाका ताणें कॉल केल्ले कुर्ला थावन संतू कार्डोस म्हूण. ताच्या बायलांनी जायती मागणात आसात. अचानक म्हणल्यार बरी ह्या भावाक एक पिडा आयली. जायते कश्टांत आनी अकंतान ते कुटाम सांपडले आनी डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणालो ओपन हार्ट सर्जरी करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार जायते ब्लॉक्स भितर आसले आनी सगळे कुटामे कंगाल जाले, टेन्शनान बुडले, कितें करचें म्हूण कळूंक ना. आनी म्हाका फोन केलो. आमी कंटिन्यू आमचे चैन मागणें आसलें, आमी कंटिन्यू मागून आसलें. सो म्हज्या मोगाचें न्हू ऑपरेशन करून तांकां जायते टेन्शन जाता. कित्याक ओपन हार्ट सर्जरी कितें करचें, कशें करचें, जायती कावजिणी तांचे मदें भोवन आसली. म्हज्या मोगाचें न्हू ज्या वेळार एकच तांचे भितर उतार पावले. कित्याक सगळे तुजे कश्ट सोम्याचेर सोड. मॅथ्यू चॅप्टर 11:28. आमी एकच वळी तांकां दिले आनी मागा तुमी सगळे तुमचे कश्ट सोम्याचेर सोडा आनी मागणें करा. कित्याक ती एवरी डे आमचो 12 मिनटाचो व्हिडिओ आयकतले आनी त्या 12 मिनटां व्हिडिओ तो जायते वर्ड ऑफ गॉड आसता. हर एक वर्ड ती रिपीट करनासता. हर एक वर्ड. म्हणजे मगाचे न्हू त्या पयल्या दिसा हांवें तेंचेर मागणें केलें, त्या बाबाचेर मागणें केलें. हांव कांयच भियेनाका. तुका आवक दिल्लो देव तुका परत पाटी हाडटा. प्रायज द लॉर्ड. प्रायज द लॉर्ड. ह्या भावाक बरी खोशी जाली. कित्याक म्हणल्यार म्हजो देव म्हज्या सांगाता आसा. हांवें सगळी खंत बेजार सगळे सोम्याचेर सोड. तूं शांत राव, फ्री राव. कित्याक तो जाणा. पळय आज ऑपरेशन थिएटर तो तुज्या सांगाता आसतलो. तो तुज्या मुखल्यान वतलो. आयजाया 45:2-3. तुज्या मुखल्यान वता. भियेनाका, काळजी नाका, कांयच भियेनाका.
म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक की पुरा वळी हांव तुमच्या मुखार दवरता. आज संवसारांत इतले कश्ट प्रॉब्लम्स इरारे टेन्शन बुडोवन गेला की लोक सगळो आज आमी जण एकले कांगाल जावन गेला. भावार्था तो सकयल पडते आसा परते 4:30 वरां फांत्यार एका भयणीन म्हाका फोन करून म्हणलें की ब्रदर सगळी रात म्हाका न्हीद येना, सगळी रात 4:30 वरां सगळी रात म्हाका न्हीद ना. आज म्हण न्ही ब्रदर, ह्या सकाळीच्या फांत्यारच्या वेळा 4:30 वरार म्हाका जीव काणी येवन भोगते आसा कित्याक हांव न्हिदोंक वचून अर्दे वर जाला मात्र. कित्याक हांव 4 वरां खंय न्हिदोंक गेलो 3:30 म्हाका दिसता न्हिदोंक गेलो म्हण 1 वर या पावणे वर म्हाका न्हिदोंक जाला मात्र, जस्ट न्हीद पडला मात्र. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भयणी खातीर मागलें आनी इतलेंच म्हणलें की भिया नाका, तुजो मोग करतलो देव तुज्या सांगात आसा. येदोळ पर्यंत खंयच्या इरारे तूं सांपडलें जावं फुरो, आज तुजो देव तुका राखोन आसा, पळोवन आसा. सिर्फ तूं तुज्या देवाचें दिश्ट कांसय, कितें चिन्ह येता ताचें दिश्ट कांसय नाका. खंयची चिन्ह आज त्यो मुतीत येता, डिस्टर्बनेस प्रॉब्लम्स ताचे तूं चिंतूक वचनाका आनी तेजे दिश्ट पूण कांसय नाका. कित्याक तुजो देव तुजो मोग करतलो तुज्या सांगात आसा. थोडो वेळ मागणें केलें म्हणजे मोगाचें फांत्याच्या वेळा ही भयण न्हिदली, 10 वरार उठली आनी 10 वरां उठोन म्हाका फोन करून परतो म्हणटा की ब्रदर म्हाका 2-3 घंटे न्हीद पडली, इतल्या बरी न्हीद पडली की म्हाका हांव सगळें विसरला. आनी कित्याक व्हिडिओ हांवें परतून पळयला. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा इतलेंच म्हणटा की देवाचें उतर आज म्हणटा की परत आमकां Psalm chapter 68 verse 19. सदैव जावन सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो भार तो वमयता, दिसान दीस तुजो भार तो उखलता. ह्या 4:30 वरां फांत्याचेर त्या सोम्यान हिजो सगळो भार ताचेर उखलून घेतलो आनी ते भयणी फ्री केल्या त्या सोम्यान. देव आमचो सडवणदार, आमचो सडवंदार कोण जावन आसा? देव. त्या खातीर आमचे भार कोणाचेर घालूंक जाय? ताचेर घालूंक जाय. आमचो देव ताराणाचो देव, आमचो देव ताराणाचो देव. सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतले निवारता. पळया ही भयण 4:30 वरार म्हणूंक लागली की म्हाका सुसायड टेंडन्सी येवन आसा, म्हाका सुसायड जीवघात करीचे म्हूण भोगते आसा. म्हाका मरणाचो राखतलो देव आमचो जावन आसा, थंयतन भायर हाडटलो देव जावन आसा. आमकां ते फसोवंक दितालो देव न्हय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावाची टेस्टिमनी हांव परतून कंटिन्यू करून वता. आयसाया चॅप्टर 46 verse 3 and 4 म्हणटा की तुमचे आवयच्या कुसव्यातान, तुमच्या आवयच्या कुसव्यांत हांव हांवें तुमकां वमयल्यात, हांवें तुमकां वमयला. पळया आमी आवयच्या कुसव्यांत आसतना आमकां सुम्यान आमच्या वमयलात, आमकां आतां उखल्लें न्हय. आमी चिंता खंय आसा आमचो देव, इतले कश्ट आमचेर आसा, इतले प्रॉब्लेम्स आमचेर आसा, आमचो देव कितें आमकां पळयना. देवाचे उतर म्हणटा की आवयच्या कुसव्यांत आसतना हांवें तुका वमयला, उखल्ला, हांवें तुका पोटलून धरला, हांवें तुका वेंगेन धरला. सगळे व्हिडिओ आयकतली. आज तुमच्या जिविताक कुडी क्लेम करा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आज तुका कोणेय उखलू ना, कोणेय वोवना, वयता म्हण ताणें प्रॉमिस केला. फट आज देव म्हणटा तुमच्या जल्मातावन हांवें तुमकां आदार दिला. तुमच्या जल्मातावन हांवें तुमकां आदार दिला. त्या दाळा तूं ह्या भुंयचेर पडले, आवयच्या गर्भांत आसले त्या दाळा थावन ह्या भुंयचेर पडल्या दीस थावन हांवें तुका सांबाळून धरला. तुमचे म्हातारे प्रायेपर्यंत, तुमच्या म्हाताऱ्या प्रायपर्यंत आज तुका 60, 50, 70 years जाला. आज तुका ओपन हार्ट सर्जरी म्हणल्यार डॉक्टरान कित्याक कावच्यो नसय, ताणें सांगलें सगळो भार ताचेर सोड म्हणून. तूं कित्याक उखलता तुजो भार? हांव तसोच उरतलो तुज्या म्हाताऱ्या प्रायपर्यंत हांव तसोच उरतलो. हांव केदीच बदलोवचो देव न्हय. तूं मात बदला ते रावता. कित्याक म्हळ्यार थोड्या फावटी आमकां बरेंपण मेळ्ळें आमी वेग्गी बदलात. हांव थोड्या फावटी आमी इल्लेशें आमकां समाधान मेळ्ळें आमी वेग्गी बदलात. तेच मागणेच करना आमी. प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतर म्हणटा हांव बदलाता तसलो देव न्हय, हांव सेम फॉर एवर. तुमचे केस धवे जातले ते तुमचे केस धवे जातले त्यात नाही. कितले काळे केल्यार होण ना, परतून भितर तुमचे केस धवेत आसात जाल्यार त्यात नाही हांव तुमच्या सांगात आसा. तेन्नाय हांव तुमकां वमयतलो, 80-90 years जाल्यार हांव तुका उखल धरते आसा. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू केदें व्हडलें उतार. देव म्हणटा हांव तुका उखल धरता, हांव तुका वमयता. तूं म्हातारे जाल्यार व्हडना, तरणाटो जाल्यार व्हडना, या ल्हान भुरगे जाल्यार व्हडना, एवरी डे हांव तुका ववन आसा. एवरी डे. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आमची तास्त न्हय, देवान आमकां वमयला. आज आमच्या मोतींत एक दृढ निर्धार करया आमी. केदें व्हडले कश्ट येवन दी, कश्ट वयर कश्ट आमच्या जिवितांत आसा, सोडा ते सायडीक गेला. चंचल जायनाकात.
जशें आमी येदोळ केला तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. पळया हांव तुमकां वोंवयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. पळय येदोळ केदळ येदो मातशें कशें केला तशेंच आनी मुखारी करता हांव. भियेनाका म्हज्या मोगाचे न्हू ऑपरेशन वेचे दीस ह्या भावाचे मागणी केले म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या वेळांनी बऱ्यांतले बरें ऑपरेशन ह्या भावाचें जालें. मात्र न्ही वेग्गी डिस्चार्ज जावन तो भाव घरा आयलो. खंयचेय प्रॉब्लेम नासतना देवान सेफली ह्या भावाक राखलें. म्हणून ती धन्यजी वर्गा दिवन ही टेस्टिमनी दिवन आसात ती. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचें उतर म्हणटा की हांव तुका कंटिन्यू सांबाळटा. हांव तुका आतां कशें उखल धरला मुखलयसनी हांव तुका वोंवयते आसा. तुवें काळजेचो नाका. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 5-7 वेळी 1 Peter chapter 5:7 सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. सगळो तुमचो आज हुस्को मंगळाराच्या दिसा ताचेर सोड सोडा. तुमी हुस्को घे नाका तुमच्या मोतीर वजे घे नाकात म्हज्या मोगाचें. कित्याक म्हळ्यार देव म्हणटा तुजो हुस्को म्हजेर सोड. कित्याक तोच आमची जतन घेता. तोच आमची जतन घेता. घोवान बायलेचेर दवरचें नाका भार. बायलेन घोवाचेर भार दवरचें नाका. भुरग्यांनी आवयचेर भार दवरचें नाका. इवन आमच्या काळात कितें मोतीत आसते सडनली कोणाच्या माथ्यार दवरता आनी आमी फ्री जाता. न्हय मागीर परतून आमच्याच माथ्यार ते पोरात येता. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर आज कितें करा कितेंय तुमचो हॉट टेम्पर आसा बायलेचेर दवरून सोड नाकात. या बायले कितें हॉट टेम्पर आसा तो घोवाचेर दवरून सोड नाका. कित्याक म्हळ्यार देवान सांगू ना तुमी एकामेका बार उखलूंक घ्या. देवान म्हणला सगळें म्हजेर सोड सगळें म्हजेर सोड कित्याक हांव ते बार उखलता. प्रेज द लॉर्ड. परतून आयजाया प्रवाद पुस्तकांत 10:27 वेळी म्हणटा आयजाया chapter 10:27 त्या दिसा ताचे वजे त्या दिसा ताचे वजे तुज्या खांद्या वयले सकला पडतले आनी तुजे गोमटे ताणें घाला त्या जुवांचो नाश जातलो. सगळो जू देव मोडून घालतालो. आमी ते टेन्शन घेवन खंत घेवन इरार घेवन बगचे नाका म्हज्या मोगाचे. कित्याक देवाची उतार ताज म्हणटा की आमकां परतन एक फावटी कीर्तनांत 27:5 कित्याक अकंतच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आसरो दिता. अकंताच्या दिसा आज तुजेर अकंत आयल्या देवाच्या घरा तुका आसरो मेळटा. आज वयले वयर कश्ट आसा देवाच्या घरा आसरो मेळटा. आज कितें करूंक जाय संपूर्ण भरोसो म्हज्या सोम्याचेर हांवें कांसूंक जाय आनी पातकांत हांवें पाठ करूंक जाय. पातक्याची संवयो ह्या संवसारी वस्तूची संवयो ह्या संवसारी आशा ओडण्यो खोटेपण मेळेपण थंय तर भायर येवंक जाय. संपूर्ण त्या सोमेचेर हांवें दिश्ट कांसूंक जाय. तेन्ना म्हणटा म्हज्या पुता हांवें तुका वोंवयला. हांव तुका वोवंक घेवनूच आसा. कांयच भिया नाका तूं म्हज्या हातांत आसा. प्रेज द लॉर्ड. सगळीं आज हो व्हिडिओ पळयतले विश्वास दवरा. हे उतार रिपीट करा. अनेक वेळी आसा की रिपीट करा जाता जाल्यार तुमी बरोवन घेया. Psalm chapter 81 verse 6 and 7 Psalm chapter 81 verse 6 and 7 त्या खातीर म्हज्या मग वाचीना आमी हे घरा तुमी वाचा. कित्याक म्हळ्यार हे सगळे वर्ड ऑफ गॉड क्लेम करा. देव म्हाका आनी तुका वोवोन आसा. आमी कोणाक कित्याक वजे जायचे आमी देवाक वजे जावया. प्रेज द लॉर्ड. सगळे एकडी बरोबर आमी दोळे धांपया. ह्या ल्हानशे मागणे केल्या सकाळच्या वेळार समी हांव तुजेर विस्वास आसता. मोगाळा बापा आज जेजूच्या नांवान आज मागता. हे व्हिडिओ पळयतल्या जण एकल्या भाव भयणां तुजे उतार दोंदरच्या तालवारी बरी हर एकल्याच्या काळजान मनान जिवितांत रिगोवन दी. हर एकल्याचो उणो बावरताच घट कर बापा. आज कोणाचे खंयचे टेस्ट आसा खंयची पिडा आसा अस्कतकाय आसा इंटरव्यूक वेते आसा हे काम ना पयशेचे प्रॉब्लेम रुदान करन आसात रडोन आसात टेन्शन आसा रातभर न्हीद येना. आज पयशेचे प्रॉब्लेम आसा कावजिणी आसा भुरग्या बाळांचे प्रॉब्लेम्स जण एकल्या भशेन टेन्शन हुस्को घेवन आसात. हे सगळे हारबार आमी तुज्या हातान समर्पिता. बापा आज दया दाखय तुज्या भुरग्यांची बिरमोत पाव काकूत कर. जेजू क्रिस्तच्या नांवान आज मागता. आशिर्वाद देवन येवंदी म्हणून आसले परतून मागता. तुजेर हांव पाती येता सुम्या. जेजू मोगाळा जेजू मोगाळ हांव तुजेर पाती येता. तुजेर हांव पाती कालवारचे दिश्ट घालया म्हज्या मोगाचेर. जेजू मोगाळा कष्टांची मोडांची मोडा म्हज्या केदी वडली आयल्या वेळा तुजेर हांव पाती येता. जेजू मोगाळा म्हजो इश्ट तूं म्हजो इश्ट मोगासो हर एक
मोगासो हरिये गरजे म्हाका पावसो तुजेर हांव पातिता संपूर्ण विश्वास म्हज्या सुमेच्या दोरया आमची पिडा जावं दी कश्ट आमच्या जैतवर जेजूच्या नांवान जावचेच ना तुजेर जेजू सगळे हे काल्वरचेर घेतला आनी म्हाका तुका ताणें सोडयला म्हाका तुका ताणें सोडयला म्हाका तुका ताणें सोडयला सगळो दिसा म्हण म्हाका आनी तुका जेजून सोडयला म्हाका जेजून सोडयला म्हाका जेजून सोडयला सगळो दिसाच म्हणया म्हाका जेजून सोडयला म्हाका जेजून सोडयला पातिता जेजू मोगाळा प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ब्रेस्तारा विशेष रितीन तिळसोणी जावन आसा कितें म्हणल्यार ह्या ब्रेस्तारा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार 7:30 ते 8 मीस आसतले 8 ते 8:30 आराधन आसतले दयाकर्न फादर एंटनी फर्नांडीस मिसाचे बलिदान भेटयतलो दयाकर्न जण एकली जॉयन जाया आराधनांत म्हयन्याचो पयलो दीस ब्रेस्तार आमी सोम्याक समर्पीत करन मागणें करया आमेन.